नमस्कार, हांव मनीषा पेरेरा गांवान सांगेचें। आयज तुमचे मुखार म्हजीच एक कविता सादर करता। कवितेचें नांव इश्टागोर। तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा सर रॉकी वाज हाका म्हाका ही संदी दिलोल्या खातीर। तर आयकुया म्हजी कविता इश्टागोर। कोंकणी उलोय लंडन पुलोय आवाज रेडिओ। इश्ट आमकां इश्ट तरे तरेचे, थोड्यांक वायट जाल्यार कोणाक बरें। आमकां इश्ट तरे तरेचे, थोड्यांक वायट जाल्यार कोणाक बरें। भोवतणी जुवो कसो जिवंक सोदता, चिंती नासतना फाटलें फुडलें। थोड्यांक जुवो कसो जिवंक सोदतात, चिंती नासतना फाटलें फुडलें। इश्ट इश्टाच्या सुखा दुखांत वांटो घेता, इश्ट इश्टाच्या सुखा दुखांत वांटो घेता। वायट वेळार दुखां ताची पुसता, वायट वेळार दुखां ताची पुसता। पूण थोडीं घायाळ जाल्ल्या काळजाक मिरसांगाचो पिठो घालून फुलपयतात, पूण थोडीं घायाळ जाल्ल्या काळजाक मिरसांगाचो पिठो घालून फुलपयतात। म्हज्या इश्टाची खरी वळख आसा काय? म्हज्या इश्टाची खरी वळख आसा काय? वो दुसऱ्याक म्हज्या इश्टाचें व्हडपणूच सांगलां काय? वो म्हज्या इश्टाचें दुसऱ्यांक व्हडपणूच सांगलां काय? म्हजी कोरणी म्हज्या इश्टा सवें कसली जाल्या, म्हजी कोरणी म्हज्या इश्टा सवें कसली जाल्या।